नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज रोजगार मेळा खाला नव्यान भरती जाल्ल्या लोकांक व्हिडिओ परिशदेवरवीं 1 लाखां परस चड नेमणूक पत्रां वांट्टले. बिहार विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयज राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांच्या उलोवपान सुरू जातलें. मुख्यमंत्री नितीश कुमार हांच्या फुडारपणा खाला सरकाराक आयज विश्वासदर्शक थारावाक फुडो करचो पडटलो. भारताचे फिनटॅक इंटरफेस UPI आयज श्रीलंका आनी मॉरिशसात सुरू जातले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन गुजरात आनी राजस्थानाच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतात. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज अहमदाबादात अहमदाबाद नगरपालिकेच्या 1500 कोटी परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज रोजगार मेळा खाला नव्यान भरती जाल्ल्या लोकांक व्हिडिओ परिशदेवरवीं 1 लाखां परस चड नेमणूक पत्रां वांट्टले. हे प्रसंगाचेर प्रधानमंत्री नवी दिल्लींतल्या इंटिग्रेटेड कॉम्प्लेक्स कर्मयोगी भवनाच्या पयल्या टप्प्याची बुन्याद घालतले. केंद्र सरकार, राज्य सरकार आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या वेगवेगळ्या मंत्रालयांनी आनी खात्यांनी ह्यो नेमणुको जातात. रोजगार मेळ्याक लागून चड रोजगार मेळटलो आनी तरणाट्यांक राष्ट्रीय उदरगतीत थेट वांटो घेवपाची संद मेळटली अशी आस्त आसा. देशभरांतल्या 47 सुवातांनी रोजगार मेळावो आयोजीत करतले. नव्यान नेमिल्ल्या लोकांक कर्मयोगी प्रारंभा वरवीं ऑनलायन प्रशिक्षणाची संद मेळटली. ह्या ऑनलायन मॉड्युलांत 800 वर ई-लर्निंग अभ्यासक्रम आसात, जे खंयच्याय सुवातेर खंयच्याय डिव्हायसाचेर मेळटात. बिहार विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयज राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांच्या उलोवपान सुरू जातलें. पयल्याच दिसा मुख्यमंत्री नितीश कुमार हांच्या फुडारपणा खाला सरकाराक आयज आपले भोवमत सिद्ध करचें पडटलें. विश्वासदर्शक थारावाक फुडो करचो पडटलो. सध्याचे अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी हांचे आड अविश्वास प्रस्ताव मांडटले. उपसभापती महेश्वर हजारी सभाघराची कार्यवाही चलयतले. 243 वांगड्यांच्या सभाघरात आपूण आत्मविश्वासान भोवमत सिद्ध करतलो अशें NDA फुडाऱ्यांनी सांगलां. मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांणी काल सांजे पटनात पक्ष आमदारांची बसका घेवन आयच्या रणनिती विशीं म्हायती दिली. सत्ताधारी युती सोयीची आसा अशें जदयूचे वरिश्ठ फुडारी आनी संसदीय वेव्हार मंत्री विजय कुमार हांणी बसके उपरांत सांगलें. सध्याच्या संदर्भात विरोधी ग्रँड अलायन्सात भोवमत ना, देखून सभाघराचें काम सुरळीतपणान चलपा खातीर सध्याच्या सभापतीन राजिनामो दिवचो अशें तांणी सांगलें. आंकडो खेळ सत्ताधारी युतीच्या फाटबळांत आशिल्ल्यान NDAचें जैत पयलींच निश्चीत जालां अशें भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय हांणी पाटणात सांगलें. श्री चौधरी हांचे आड अविश्वास प्रस्तावा खातीर सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवंक ना असो आरोप राजद फुडारी मनोज झा हांणी केला. भाजपा आनी राजद हांणी पक्षांतल्यान भायर सरपाची शक्यताय न्हयकारपा खातीर जायत्यो बसका घेतल्यो अशें आकाशवाणीच्या खबराकारांक सांगलां. नितीश कुमार हांच्या फुडारपणा खाला आशिल्ल्या सरकाराचेर विश्वास मतदान जावचे पयलीं राज्याची राजधानी पटनात खूब नाटक चलता. 243 वांगड्यांच्या ह्या सभाघरात भाजपा, जनता दल युनायटेड आनी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा एकठांय येवन 128 आमदार आसात. राष्ट्रीय जनता दल आनी काँग्रेस युतीक 122 आमदारांचो तेंको आसा. भारताचे फिनटेक इंटरफेस UPI आयज श्रीलंका आनी मॉरिशसात सुरू जावपाचें आसा. मॉरिशसात भारताची रुपे कार्ड सेवाय सुरू जातली. इंटरफेस लंका QR कडेन जोडिल्लो आसतलो. श्रीलंकेचे राष्ट्राध्यक्ष रानिल विक्रमसिंघे आनी मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री प्रविंद जुगनौथ हांच्या वांगडा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे लोकार्पणाचे साक्षीदार आसतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन गुजरात आनी राजस्थानाच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतल्यो. गुजरातांतल्या मोरबी हांगा महर्षी दयानंद सरस्वती हांच्या 200व्या जयंती निमतान ज्ञानज्योती पर्व स्मरणोत्सव सुवाळ्याक आयज राष्ट्रपती हाजीर रावतल्यो. उपरांत राष्ट्रपती मुर्मू सुरतांतल्या सरदार वल्लभभाई नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजीच्या 20व्या दिक्षांत समारोह सुवाळ्यात उलोवप करतल्यो. मंगळारा म्हळ्यार फाल्यां वलसाडच्या श्रीमद राजचंद्र मिशन धरमपुराक भेट दितल्यो. तशेंच धरमपुरांतल्या गुजरातांतल्या खासा दुबळ्या आदिवासी गटांच्या वांगड्यांकडेन संवाद सादतल्यो. 14 फेब्रुवारीक राजस्थानांतल्या बेनेश्वर धामांत वेगवेगळ्या आपमजत गटांकडेन संबंदीत आशिल्ल्या आदिवासी बायलांच्या मेळाव्यात राष्ट्रपती मार्गदर्शन करतल्यो. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज अहमदाबादात
अहमदाबाद नगरपालिकेच्या 1,500 कोटी परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले तशेंच बुन्याद घालतले. ह्या उदरगत प्रकल्पात उदका वितरण, घरां, शारी भलायकी केंद्रां आनी शारी मुळावी बांदावळ आस्पावीत आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. अबुधाबीतले पयले हिंदू देवूळ BAPSचे उक्तावण करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन बुधवार मेरेन संयुक्त अरब अमिरातीक अधिकृत भेट दितले. 2015 उपरांत मोदी हांची UAEची ही 7वी भेट आसतली आनी फाटल्या 8 म्हयन्यांत ती 3री भेट आसतली अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान शेनवारा दिल्ल्या निवेदनांत म्हळां. हे भेटी वेळार प्रधानमंत्री UAEचे राष्ट्राध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन झायद अल नह्यान हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेतले. तशेंच दुबय जावपी संवसारीक सरकार शिखर सभेत 2024 वर्सा प्रधानमंत्री मोदी मानाचे सोयरे म्हूण वांटो घेतले आनी खाशेले भाशण दितले. दोनूय देश एकामेकांच्या मुखेल वेपारी भागीदारीत आसात आनी 2022-23 वर्सा सुमार 85 अब्ज अमेरिकन डॉलर द्विपक्षीय वेपार केला. तशेंच 2022-23 वर्साच्या काळात प्रत्यक्ष परकी गुंतवणुकीच्या मळार भारतांतल्या पयल्या 4 गुंतवणूकदारांत UAEचो आस्पाव जाता. फाटल्या 10 वर्सांत सरकार आदिवासी समाजाची उदरगत, अभिमान आनी स्वाभिमान हांचे खातीर समर्पीत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयतारा म्हळ्यार काल सांगलें. मध्य प्रदेशांतल्या झाबुआ हांगा जाल्ल्या आदिवासी महाकुंभात मार्गदर्शन करतना भाजपाच्या डबल इंजिन सरकारान आदिवासींच्या सशक्तीकरणा खातीर आनी उदरगती खातीर दिल्ली हमी पुराय केल्या अशें तांणी सांगलें. आदिवासी समाज हो आमचे खातीर मतबँक न्हय तर तो देशाचो अभिमान आनी देशाच्या बेसबऱ्या फुडाराची हमी अशें प्रधानमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. मोदी हांणी भाजपा सरकारान रानांतल्या उत्पादनांचेर MSPत विक्रमी वाड केल्या आनी MSP म्हळ्यार न्यूनतम समर्थन मुल्यांक खाला रान उत्पादनाचो आंकडो 10 वयल्यान 90 मेरेन वाडयला अशें सांगलें. आदिवासी उत्पादनांक नवी बाजारपेठ मेळोवन दिवपा खातीर वनधन केंद्रां उबारल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. ताचे आदीं प्रधानमंत्री मोदी हांणी मध्य प्रदेशांतल्या झाबुआ ह्या आदिवासी प्रधान जिल्ह्यात सुमार 7,300 कोटी रुपयांचे जायते उदरगत प्रकल्प चालीक लायले. प्रधानमंत्री मोदी हांणी जायत्या उपक्रमांची बुन्याद घाली तशेंच उक्तावण केलें. ह्या म्हत्वाच्या प्रकल्पांचो ह्या वाठारांतल्या आदिवासी लोकांक मोठो फायदो जातलो. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी हांणी आहार अनुदान येवजणे खाला आहार अनुदानाचे म्हयन्याचे हप्ते सुमार 2 लाख बायलां लावार्थ्यांक वांटले. प्रधानमंत्री मोदी हांणी स्वामित्व येवजणेच्या लावार्थ्यांक 1,75,000 हक्कांचे रेकॉर्ड वांटले. प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम येवजणे खाला प्रधानमंत्र्यांनी 559 गांवां खातीर सुमार 55 कोटी रुपया हस्तांतरीत केले. तशेंच झाबुआत CM राय स्कूलचो बुन्यादी फातर बसयलो. प्रधानमंत्री मोदी हांणी धर आनी रतलाम जिल्ह्यातल्या 1000 परस चड गांवांक पिवपाच्या उदका पुरवण येवजणेची बुन्याद घाली. खेळांत बायलांच्या FIH हॉकी प्रो लिगात आयज भारत आनी चीना मजगतीं मॅच जातली. रॉरकेला हांगा सांजवेळा 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. ह्या म्हयन्याच्या 3 तारखेक दोनूय पंगडां मदीं खेळ जाल्लो तेन्ना चीनान भारताचेर 2-1 अशें जैत जोडिल्लें. काल बल्गेरियांत जाल्ल्या 75व्या स्ट्रँडजा मेमोरियल बॉक्सिंग सर्तींत संवसारीक जैतिवंत अमित पंघाल आनी सचिन सिवाज हांणी दरेकी भांगरा पदक जिखलें, जाल्यार निखत झरीन, अरुंधती चौधरी, बरुण सिंग, शागोलशेम आनी रजत हांणी रुप्या पदकां जिखलीं. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज रोजगार मेळा खाला नव्यान भरती जाल्ल्या लोकांक व्हिडिओ परिशदे वरवीं 1 लाखां परस चड नेमणूक पत्रां वांट्टले. बिहार विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयज राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांच्या उलोवपान सुरू जातलें. मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांच्या फुडारपणा खाला सरकाराक आयज विश्वासदर्शक थारावाक फुडो करचो पडटलो. भारताचे फिनटेक इंटरफेस UPI आयज श्रीलंका आनी मॉरिशसात सुरू जातले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन गुजरात आनी राजस्थानाच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतात. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज अहमदाबाद नगरपालिकेच्या 1,500 कोटी परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.